प्रेसांतल्यान आयकल्लें आमचे सभापतीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतले की काणकोणा हांगा जे 13 ग्रूप आसले त्या ग्रुपाक आर्ट आनी कल्चर ह्या खात्या मार्फत सादारण 26 लाखांचो जो वेगवेगळ्या ग्रुपाक पयशे दिले आनी तेजो एक दुरुपयोग जाल्लो आसा. ते कार्यक्रम जालोच ना अशें श्री गोविंद गावडे जे मान्य मंत्री आसात हेजेर प्रेस घेवन पयलीं पंचायतीच्या सरपंच पंचांनी काणकोणा घेतले. ताजे नंतर हांगा विधानसभा चालू आसतना जे गोंयचे सभापती आसात तांणी प्रेस घेतले. म्हाका दिसता जेन्ना आमी राजकारणाक सक्रीय 1985 साकून आसात, पण एखादो सभापती प्रेस घेवन सांगता आनी दॅट तो सुद्दां विधानसभा चालू आसतना अशें आमी केन्नाच पळयलें ना. ओके. आनी हे जे कार्यक्रम जाल नासतना कार्यक्रमाचे पयशे घेतले हो जो आरोप आसा हो धादांत खोटो आसा. हाजे पयलीं देविदास गांवकर हेणें उत्तर दिलें आसा कार्यक्रम जाल्लो. एक तेंचो खोती संगम ह्या कार्यक्रमाक खुद्द हांव आसलो. उटाचो प्रेसिडेंट ह्या नात्यान म्हाका आमंत्रण आसलें आनी जवळ जवळ 1,500 इतल्यो महिला थंय कार्यक्रमाक आसलो. एक सुंदर असो कार्यक्रम केल्लो. एक आमच्यो ज्यो भाजी आसात, गांवठी भाजी आसा, पावसा दिसा जावपाच्यो भाजी, ताजें प्रदर्शन आसलें. भुरग्यांक सत्कार आसलो, टिचरांचो सत्कार आसलो, कल्चरल कार्यक्रम आसतलो. म्हणजे जे कार्यक्रम जालात त्या कार्यक्रमा विशीं सुद्दां जाल ना अशें सभापतीच्या तोंडांतल्यान आयकप, व्हेरिफिकेशन करनासतना म्हाका दिसता हेजे सारकें. आनी कोण खरें आनी कोण फोट हे लोकांनीच तेजेर निर्णय घेवचो. कार्यक्रम जातात आनी कार्यक्रम जालना म्हणप हें म्हाका बरोबर दिसना. सादारण आमी म्हणटात महिला सशक्तीकरण करपा जाय. हे जे कार्यक्रम 13 कार्यक्रम जाला ते सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे आसात, कांय संघटनाचे आसात. कमीत कमी 5,000 इतल्यो महिला ह्या सगळ्या कार्यक्रमांतल्यान उपस्थित आसल्यो. म्हाजे म्हायती प्रमाणे आज आमचे वॉट्सॅपाचेर सगळे प्रोग्रामाचे जाल्ले ते प्रोग्रामाचे थंयचे आमच्या कार्यकर्त्यांनी ते धाडले कडेन आसा. जाल्यार 26 लाख जर आमी तेंचेर खर्च म्हणलो, सादारण एक बायले फाटल्यान 530 रुपया इतलो खर्च जाता. आनी ह्या अक्षरशा तेज्याक चड जाल्लो हो खर्च. आमी एखादो कार्यक्रम केले नंतर पळयतात की तो चड खर्च जाल्लो आसता. हे जे कांय आमचे सरपंच, पंच आनी सभापती जो टिका करता, जे टार्गेट करपाक सोदता, जे स्पोर्ट्स मिनिस्टर जेणें एक बरें उत्तम आयोजन 37 ह्या नॅशनलाक केल्लें आसा, प्रायम मिनिस्टरान तेजें कौतूक केल्लें आसा, सबंद प्लेयरांनी कौतूक केल्लें आसा, अशा एका धडाडीच्या आमदार आनी मंत्र्याचेर आनी एक केवळ हो सबंद एक अत्यंत उत्तम कलाकार आसा, एक कलेचें प्रेम करपाचें आसा, कलाकारांक प्रोत्साहन दिवपाचो आसा, महिलांक प्रोत्साहन दिवपाचो आसा. अशा ह्या धडाडीच्या मंत्र्याचे आरोप करप हे आमचे सारके आमचे संघटनेक आमी ओगी रावल्ले. पण जे विनाकारण आरोप जातात, खंय तरी समजा कला अकादमीचो भाग कोसळ्ळो तो आरोप जाता. अशे गेल्ले 2 वर्सां आमी पळयतात अनेक तेजे आरोप जाता. म्हणून उटा संघटनेक आज हे प्रेस घेवचें पडलें. त्याच काणकोणाक खुद्द जे सभापती आसात तेवूय कार्यक्रम करतात, मोठे कार्यक्रम करतात. ह्या कार्यक्रमाक सुद्दां कितलो खर्च जाता, ट्रायबल डिपार्टमेंट कितलो खर्च करता, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कितलो खर्च करता, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट तेंचेर कितलो खर्च करता, वेगवेगळे मागीर ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, टुरिजम, हे सगळ्याची चवकशी जातली काय कितें. गेल्ले अनेक वर्सां जर पळयलें म्हाका दिसता कोट्यांनी रुपयाचो ह्या कार्यक्रमांतल्यान खर्च जाता. जेन्ना काचेच्या घरां रावता तेणी दुसऱ्याचेर फाटूप मारप नासता. हेजी सुद्दां चवकशी जावपाक जाय. आज जे स्कूल थंय चलता, जे मॅनेजमेंटाक वा आमचे सभापती आसात, खरें म्हळ्यार हो विशय काडपाचो न्ही. पण जेन्ना अशे विनाकारण आरोप जातात तेन्ना खंय तरी आमी समजा फक्त भग्याची भुमिका घेवपाक शकनात. हे दोगूय लिडर आमचे एसटीचे आसात. तांचे भितर आमकां दिसता हें जेन्ना कळ्ळें पेपराच्या आयल्या नंतर आमचे BJPचे अध्यक्ष जे आसात श्री सदानंद तानावडे तांकां आमी सांगलें हेतूंत लक्ष घालात.
त्या शिवाय आमचे शिष्टमंडळ जे आसा ते मान्य मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे, तांकां सांगलें अशें हे जे पेपरांतल्यान हे एकमेकाचे आरोप करप बरोबर न्ही, आनी म्हणून सांगून येता जे बलराम हायर स्कूल आसा, हायर सेकंडरी आसा, हेजे जवळ जवळ 43 crores खर्च जाल्लो आसा, सरकारचो खर्च जाल्लो आसा, आनी हें सुद्दां कायदेशीर आसा काय कितें हें सुद्दां सरकारान तपासून पळोवपाचें आसा. आतां आमी विरुद्ध नात, STच्या भुरग्यां खातीर हॉस्टेलाची फॅसिलिटी आसपा जाय, हेजे खातीर आमी सुद्दां खूब अशे खटपट करताले. हॉस्टेल जावचें म्हणून आमचो पर्वरीचो प्रोजेक्ट हो सुद्दां कोण आडयता हेजे सुद्दां चवकशी जावपा जाय. खुद्द जे काणकोणां हॉस्टेल चलयतात आज अनेक वर्सां कोट्यांनी रुपयांचे भुरग्यांचेर खर्च जाला, आमी तेंचेर विरोध ना, पण हे पयशे कोणाचे सरकारचे हेजेर सुद्दां चवकशी जावपा जाय. सरकारच्यो बिल्डिंग्यो वापरतात, म्हाजे म्हायती प्रमाणे जे 2014 साकून हायस्कूल चलोवपा खातीर ज्यो बिल्डींग चलयता बाबा आमचो सभापती आसा, तेजे अजुनूय आमच्या रिकॉर्डा प्रमाणे भाडे फारीक केन्ना, जवळ जवळ 16 लाख इतले भाडे फारीक करपाचे, हेजे बी चवकशी जावपा जाय. सो अशे अनेक तरेचे जे विशय आसात. हेजे पयलीं आमचे एक बरे लेखक गांवकर हेणें पुस्तक बरयलें, जो खरो सत्य इतिहास आसा, जाल्यार ताजे फाटल्यान ख्यास्ती ताका खंयच्यान तरी ट्रान्सफर काडली, ताजेर सगळे तांकां स्वतावणूक केली. त्या भागाचे जिल्ला पंचायतीक सदस्य आसात, त्या सदस्याक लडोवप, त्या सदस्याक मानहानी करप, तांकां ह्युमिलिएशन करप, अशी प्रकार हे घडटा ते सर्रास आमी पळोवपाचे. हेजेर सुद्दां सरकारान चवकशी करची. ह्या घटनाचेर सुद्दां मान्य मुख्यमंत्री आसा, हे जे आतां आमी विशय कांय उपस्थित केल्ले आसात, जावं ते स्कूल आसतले, जावं ग्रँट घेता आसतले, जावं जे रेंट फारीक करना, जे बाकीच्या लोकांक त्रास करता, एक जबाबदार व्यक्ती म्हणून म्हाका दिसता आमकां हे उठाक आमच्यान ते सहन जायना. आनी स्पेशली नाहक जे बरें काम करपी आसात, एक धडाडीचे मंत्री म्हणून काम करतात, जे समाजा खातीर सदांच झडटात. आनी इतलेंच न्ही, उठाच्या आंदोलना वेळार 62 दीस ज्यांनी जेल भोगली, अशे मनशाचे जाका समाजा विशीं आत्मीयता आसा, अशा मनशाचे आरोप करप म्हाका दिसता हें बरोबर न्ही. हें फ्रस्ट्रेशन, हें खंयचें तरी फ्रस्ट्रेशन किंवा द्वेश भावनेंतल्यान हें जाल्लें आसा. हें खंय तरी स्टॉप जावपा जाय. आनी म्हणून आमी जे कांय आतां मुद्दे हांगा उपस्थित केल्ले आसा ताचे सखोल चवकशी. आत्ताच आनी एक लेटेस्ट म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळे कडेन आसा, गांवडोंगरी आनी बार्शे पंचायती खातीर 12 कोटीचो वॉटरशेडीचो कार्यक्रम, एक योजना सुरू जाल्ली आसा, आनी ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा. आनी हो प्रोजेक्ट सुद्दां त्या गांवडोंगरी पंचायतीचेर जावचो न्ही, हे आमचे बार्शे पंचायतीक जावचें न्ही, तें काम जावचें न्ही, हेजेर सुद्दां आडथळे त्या डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराचेर दबाव येता. तो कोण दबाव हाडटा हेजी चवकशी जावनी. शेतकऱ्यांक सरकार म्हणटा शेतकऱ्यांक सपोर्ट मेळपा जाय, महिलांक सपोर्ट मेळपा जाय. हांगा तर महिला कार्यक्रमांतल्यान समजा कितें तांकां एक सपोर्ट करतालो, तांचेर दडपण, तांचेर आरोप. जे आतां शेतकऱ्यांक सपोर्ट करपा खातीर ही जी वॉटरशेड आसा, बरें अत्यंत बरी स्कीम, ती जावपा दिना. ही कोण जावपा दिना हेजी सुद्दां सरकारान चवकशी करची अशी आमची उठाची मागणी आसा. आनी नाहक उठसूट जे बरे मंत्री, एक डायनामीक मिनिस्टर आसात, तांचे अशे बदनाम करपाचो ह्या जे चल्ले कडेन आसा, स्वकीय आसात आनी परकीय आसात. म्हाका दिसता हें खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. आनी हेजी सखोल चवकशी करून हो जो चवकशीचो अहवाल आसा तो जनते मुखार सरकारान दवरचो, ही आमची उठाची मागणी आसा. आतां एक टार्गेट म्हणल्यार कितें, समजा आतां कार्यक्रम जाल्ले आसात हें आमी म्हणटात, आनी सभापती म्हणटा तो कार्यक्रम जाल्लो ना. नक्कीच जेन्ना हे दोनी घटक आसात सरकारी पक्षांतले आसात, जेन्ना अशें उपस्थित जाता, विरोधक सुद्दां म्हणटाले, कालचे विधानसभे विरोधकांनी सुद्दां आरोप केल्लो आसा. सो म्हणून दिसता ताका टार्गेट करता काय कितें, एक स्वकीय आसात आनी दुसरे म्हणजे जे विरोधक आसात, विरोधक नक्कीच ह्या विशयाचेर भांडवल करतलोच न्ही. कसली मिस्टेक? न्ही, आतां गोविंद गावडे ट्रायबल आर्ट एंड कल्चर, हांव आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसलो. आयज खरें म्हणल्यार तेंचें अभिनंदन करपाक जाय.
जे गोंयचे जे आर्टिस्ट आसात तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. सरकाराचें हें कामूच तुमी मुद्दाम पळयात, जे आतां पर्यंत पयलीं ह्या देशांतले जे व्हडलीं व्हडलीं स्मारकां करून दवरलें आसा, अजंठा वेरूळ, त्या वेळचे राजे आसा ते आर्टाक सगळो सपोर्ट करताले. आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान समजा हे आर्टिस्ट आसात तांकां सपोर्ट केले शिवाय कशें जावपाक शकता. म्हाजो चलो फायन आर्ट्स आसा, ताका आज दिसता की कोणी तरी आपल्या गव्हर्मेंटान आपल्या हाती कला आसा ताका गव्हर्मेंटान कोणी तरी सपोर्ट करचो अशें समजा सपोर्ट केलो. म्हाका दिसना गोविंद गावडेन समजा तांचे कितें मोठे अन्याय केलो, उलट तेजें अभिनंदन करपाक जाय. आयज जो आमी पळयताले न्ही, हेजे पयलीं अनेक आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जाले, स्वता आर्टिस्ट आसा, तो नाटकां काम करता. भायर म्हाका दिसता महाराष्ट्र जाल्यार तो आज एक कलाकार म्हणून सगळो ताका टायम मेळनासलो. स्वता आर्टिस्ट आसल्यान तो आर्टाचें जतन जावचें म्हणून सपोर्ट करप आय थिंक. आनी स्पेशली ट्रायबल ज्यो महिला आसात, आदले आमी हांगा सगळे ट्रायबल्स आसात, ते आमचे आदले जे कल्चर जे आसा, संस्कृती आसा ती प्रिजर्व करपा खातीर एखाद्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक महिलांक जर सपोर्ट केलो, सहकार्य दिलें. आनी तुमकां खबर आसा प्रोसिजर, ऑफिस प्रोसिजर करता न्ही, मिनिस्टर काडून अशें वाटना. देर इज अ प्रोसिजर, देर इज अ आर्ट एंड डायरेक्टर. ह्या सगळ्या फेजींतल्यान वचून हे पयशे तांकां पावले आसात, ते कार्यक्रम जाल्ले आसा. हे जे कार्यक्रम जाल्ले म्हणटा ते धादान खोटे आसा. खरें म्हटल्यार टायम टू टायम आमी भावां भितर सुद्दां डिफरन्स आसता, पण अशे डिफरन्सूय आसला. तुमी एकाच पक्षाचे, एकाच सरकाराचे, तुमचे कितें डिफरन्सीस आसल्यार आमी हेंच सांगलें, सीएमासूय सांगलें की तुमी बसोन ते कितें सॉर्ट आवट करात. लोकांक अशें हे हेतूंतल्यान आमच्या कम्युनिटी डॅमेज जाता, सरकाराक डिमांड जाता, येणाऱ्या ज्या लोकसभेक सुद्दां हेजे सुद्दां परिणाम जावपाक शकता. सो म्हणून अशें हें जें आसा हें आमचे म्हायती प्रमाणे ते खंय तरी बसून तेंचे पेजे, पण तरीक आसतना नाका नाका ते विशय फुडें काडून हे चिगळत आसात, व्हायरल करत आसात, हें बरोबर न्ही. दोन आमचो विशय आसलो की हे सेल्फ हेल्प ग्रुपान जे 26 लाख म्हणले, ह्या विशया लागून आमी हें ठरयल्लें बाबा प्रेस. आतां ऑडियो हेजे संबंदी आमकां चड उलोवपाचें ना, पण एज फार एज गोविंद गावडेक जो आमी गेल्ले 2007 साकून वळखतात, ताजेर अन्याय खंयचे तरी कम्युनिटीचे कोणाचेर जर अन्याय जालो तो तेज्यान सोंसपाक जायना. ही तेजी लढाऊ वृत्ती आसा, ही तेजी स्पश्ट. तेजे प्रमाणे तो समजा आमी बी आयकल्लो व्हिडियो, तातूंत कितें आसा म्हाका दिसना आमचे इतले संपर्कांतल्यान अशें कितें ताजें जाय. आतां खरें खोट हें सत्य म्हणटा कळटलें, त्या हे विशयाचेर आमकां चड उलोवपाचें ना. पण हेतूंतल्यान सुद्दां दिसता गोविंद गावडे टार्गेट करपा खातीर कितें कितें एक इशू हे उपस्थित करप काय कितें. आनी हें हांकां खंय तरी ताका समजा तें प्रकरण समजा आपल्या आंगलात येता म्हणून दुसरे विशय कितें लावपाक जाय काय कितें आमकां पावलो तो व्हिडियो. आतां व्हिडियो सुद्दां खंयच्यान पावलो, ऑडियो हो सुद्दां तेजी चवकशी सुद्दां जावची न्ही, ती सुद्दां चवकशी जावची. वगीच कोणाचें नांव बदनाम करचें न्ही. आयज टॅक्नॉलॉजी इतली आसा, हांव हें पळयता जस्ट इमेजीन म्हणटा, म्हजो आवाज सुद्दां काडटा आनी तो दुसऱ्याचेर लायता. सो न्ही तेजें डिटेलींग आमी वचना, पण ताजें समजा कितें आसा ती सकयल चवकशी जावचीच न्ही. हांव सांगता टॅक्निकली कितें जावपाक शकता न्ही आजकाल. पयर एकटे हांव कार्यक्रमां पळयतालो, सगळ्या मुख्यमंत्र्याचे, प्रायम मिनिस्टराचे, अमित शहाचे डिट्टो आवाज काडटालो. सो इन टॅक्नॉलॉजी एवरीथींग इज पॉसिबल. तेजेर आमकां चड अशें कॉमेंट ना, कारण टॅक्निकली हांव सांगता तुजो आवाज सुद्दां न्ही आज खंय तरी उलयल्लो ते जॉयंट मारून कितें करपाक शकता. ओके.